हाँ लाइट का रासा हांगा क्रॅक पडलो मरो वयर. आज सकाळी 5:30 सुमार आमकां कॉल आयलो की हांगा व्हडलें झाड पडिल्लें आसा तुमकां म्हज्या फाटल्यान दिसता. तर हें झाड जें आसा तें अनूप नायक मुळे आनी अतुल नायक मुळे हांचे घराचेर पडिल्लें आसा. घराक खूब मोठें नुकसान जालां, जवळ जवळ 2 ते 3 लाख नुकसान आसतलें. 5:15 सुमार हें झाड पडलें. कॉल येतकूच आमी इमिजिएटली फायर ब्रिगेडीक कॉन्टेक्ट केलो. फायर ब्रिगेड सुद्दां जाता तितले बेगीन आमकां हांगा अप्रोच जाली. त्याच बरोबर आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाकूय कळयलें, कित्याक हांगा जायते वायरी पडिल्ले आसा सकयल. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सुद्दां एक 7 सुमार आमकां अप्रोच केलो आनी अरावंड 4:30 ते 5 वरांच्या अथक एफर्ट्सा नंतर आमी हें झाड आमच्यान मूव करून पावली. हांव थँक्यू मागता फायर ब्रिगेडी की तेंच्यांनी आपलें प्रॉम्प्ट एक्शन घेतलें आनी हांगा बेगीच्या बेगीन आमकां आपली सर्वीस प्रोवायड केली. ऑफिसर्स तांकांय आमी अप्रोच केल्ले आसा आनी ह्या सगळ्या घटनेची आमी तांकां सविस्तर रिपोर्ट दिल्लो आसा आनी तांणी सांगिल्लें आसा की जाता तितलें हांगा आपूण तांकां सहकार्य करपाक रेडी आसा. कितें आसा तें आमकां सांगपाचें. हें झाड काडपा खातीर आमकां क्रेन सुद्दां हाडची पडली, कित्याक खरेंच झाडाची खोड जी आशिल्ली ती खूब मोठी आशिल्ली आनी फायर ब्रिगेडी फक्त कटर्स घेवन तें जायनाशिल्लें. त्याच बरोबर घराक आनीकूय डॅमेज जावं शकतालो जर फक्त कट केल्ले जाल्यार. घराक ऑलरेडी वण्टी आसा, त्या वण्टीन आमकां क्रॅक गेल्ले आसा. सो जाता तितलें सांबाळून आमकां ती खोड काडची पडली आनी फायर ब्रिगेडीन खरेंच खूब बरो एक्शन घेतिल्लें आसा आनी हांव थँक्यू म्हणटा तुमकां. नायक मुळे हांव सदांच बेगीन उठता, सकाळ फुडें 4 सुमार हांव फुलां बीन काडले आनी येवन हांगा पावसान भितर म्हणून कपडे काडून भितर बसलो. मात आमकां कोणें माती मारलो म्हणून दिसता. कचरो आवाज येयलो, गो करून वयल्यान ते माती पडली, नळ पडले. भायर येवन पळयल्यार झाड. तांकां ती आमगे फाटल्यान रावता न्हू बिराडाक, तांकां भिलां तेंचे पडले बीन काय म्हणून. ते पारो वयल्यान तो नळ पडले, तांकां बेगीन बेगीन ती भायर सरली. तेंच्यान कपडे बीन सगळे भायर हाडून दिले, भितर सगळें उदक. इतलेंच सांगता कितें. मागीर हांवें आमगेलो पंचाक फोन केलो, मागीर पुलिसांक फोन लावपाक ट्राय केली, पूण पंचान हांगा रोखडे फायर ब्रिगेडी सांगून हांगा रोखडेच हजर केली. कोण इंजर्ड ना, कोणा तशें आनी कोणा जावना, सगळे बरे भशेन सुखरूप आसा. हांगा अतुल आनी अनूप नायक मुळे यांच्या घरार आज सकाळी एक मोठे झाड कोसळ्ळां. अंदाजे 2 ते 3 लाख रुपयाचें नुकसान जाल्लें आसा. स्थानीक पंच शिप्रा आडपयकर आनी फायर ब्रिगेडी पळोवन आतां फायर ब्रिगेड येवन स्टाफ येवन तेंच्यांनी क्लियर केल्लें आसा. तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे 2 ते 3 लाख रुपयाचें नुकसान जाल्लें आसा आनी सद्याक तेंच्यांनी प्लास्टीक पिशवी घराक कवर करपाची तयारी केल्ली आसा. आडपयच्यान गोमंतक TV खातीर स्वप्नेश च्यारी.